कड़ जान बापा तुझे सो मोरायला अर्गा बलिदान बेटों जमला आमचेर तुवे वोतल्या कुरपे देल्या पासो महिमा तुझी गाता सगले सृष्टी सोरसनार तू आमचो मोकरता हर एक जीवी सो मोगान पोस करता कुरपे देणी दिवन आमकां तारण लाभयता भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता दिनवासी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटूंक जायल्या आमचेर तुवे वोतल्या कुरपे देण्या पासो महिमा तुजी तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता ह्या वर्सा आमच्या कर्नाटका कापुचीन प्रांतीयाक सोग नवे याजक देवान फोव केल्यात देखून देवाक आमी अर्घां दिता आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवचो नवो याजक फ्राद संदीप डिसोजा कापुचीन होसाड फ्रिगर्जीचो कारवार दियेसीस ह्या मिसाच्या बलिदानाक ताका आमी बरो येवकार मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्ततय मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज पोवी सभा भाग्यवंत पियुस धावो श्रेष्ठ गवळी हांचो स्मरण करता हांचे जिणी जावन आसली खालतेकायेची आनी मागण्याची आनी ह्या जिणये मुखांत्र ताणी कश्टूंच्या पवित्र सभेक ताणें चलोवन व्हेले आयची देवस्तुती आमकां पेल्या थंय देवाक देखूंक आपोवणें दिता हांव एक क्रिस्तांव ख्रिस्तसो पाटलावदार ख्रिस्तसो साक्षी जेन्ना हांव देवासो आनी एकामेकासो मोग करता नांतर हांव नांवां पुर्त एक क्रिस्तांव जावन उरता जायते पावटी आमच्या चलत्या जिणयेंत देवासो आनी एकामेकासो मोग करूंक आमी चुकून पडल्या आसता देवा कडचे बोगसाणें मागया आनी सांगता म्हणया हांव पात्री सरपदार देवा आनी तुमकां हांव भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारूंक सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संवकार म्हणये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनायती करात म्हण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो आमेन सोमिया काकुळत कर बापा सर वस्तूंच्या धनिया ख्रिस्ती बावाड अपूट सांबाळूंक आनी ख्रिस्त सवे सगळो संवसार नव सुरून एकटावंक भाग्यवंत पियुसाक तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याक
तुवें सर्गींच्या जाणवायेन आनी गवळेक धैर्यान भरलोय ताच्या उपादेशा आनी देखी प्रमाणे चलोवन आमी आमचो क्रिस्ती बावार्थ तीर सांबाळूंक आनी ह्या बावार्था प्रमाणे संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवन कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसा. सिर्बेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सिर्बेस्पराच्या अत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फलक्या मदें दवरलो. तें फलकें हाडांनी भरल्लें. तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडां व्हडा संख्यान फलक्यान पडून आसलीं आनी तीं सारकीं सुकुल्लीं. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय? हांवें जाप दिली, सर्वेस्पर देवा, तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडां न्हू, सर्वेस्पराचें उतर आयका आनी ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचें मांस वाडाशें करतलो. हांव तुमचेर कात दामतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. म्हाका फरमायल्ल्या प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी हांव प्रवाद करतासतना एक आवाज आयकलो. एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरोवन हाडाक हाड जोडून आयलें. हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. तांचेर मांस वाडतालें आनी कात दंपून येताले, पूण तांचे शिरो भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हळें, स्वासाक प्रवाद कर, मनशा पुता, प्रवाद कर. स्वासाक सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, स्वासा चाराय वाऱ्यांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जियोवचे खातीर तांचेर स्वास सोड. ताणें म्हाका फरमायल्ल्या प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो. तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर तीं उबीं रावलीं. एक व्हड अगणीत सैन. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हीं हाडां सगळ्या इज्रायलाच्या घराणें. तीं म्हणटात, आमचीं हाडां सुकल्यांत आमचो बरवोसो नपय जाला, आमचो सत्यानाश जाला. देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हज्या परजे हांव तुमचें फंड उक्तें करतलो आनी तुमच्या फंडांतली तुमकां भायर काडतलो. हांव तुमकां इज्रायलाच्या देशांत परतून हाडतलो. म्हज्या परजे हांव तुमचें फंड उक्तें करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें, उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. सोम्याक दिन वासुया कित्याक तासो मोग सस्नाक बाळता. सोम्याक दिन वासुया कित्याक तासो मोग सस्नाक बाळता. अशें म्हणून सर्वेस्पोरान सोडयल्यान ती दुस्मानाच्या हातांतली निवारल्यान ती उदेंती आनी अस्तमती उत्तरे आनी दक्षिणा म्हूण
पयशिल्या गांवांत रावन एकटाय केल्यान ती सोम्या दिन वासुया कित्या सोमो सचनाक पाळता ताच्या मोगा पासून मनशा खातीर ताणे केल्यान त्या विजमिता पासून ताणे सर्वेश्वराक अर्गांत दिवंक फावो कित्याक ताणे तेल्या अत्म्याक तो दादोशी करता बुकेल्यांक बऱ्या वस्तूंनी तो भरता सोम्या दिवा सोया कित्याक सोमो सासनाक पाळता सोम्या दिवा सोया कित्याक सोमो सासनाक पाळता Hallelujah, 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 Hallelujah. Tujo vato maka shikar sarveshpora. Tuja satacha margan maka salonva. Hallelujah. Hallelujah, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sarvespor tumce sove aso, tumce sove aso. Mateva parmane Jesu Christachi shubhavartha. Mahima tuka somya. Jesu no. सादूसेवाचें तोंड दांपयलें म्हूण आयकून फारिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांच्या मदल्या एकल्यान जेजूक पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें मेस्त्री नियमशास्त्रचो अतिवर्तो उपादेस खंयचो जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परासो तुज्या देवासो मोग कर होस अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेस आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग कर ह्या दोन उपादेसाचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवादीचे उतर बांदून आसात देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ततय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या जिणये पयणार आमी हेरांनी म्हजो मोग करी जय हेरांनी म्हज्या कुमकेचो हात दी जय हेरांनी म्हज्या विशयांत दोन उतरां उलय जय म्हूण आमी आशेताव अनेक कुशीन आमी पळोवंक गेल्यार आमी आमकांच आज एक सवाल करी जय कितल्या मापान हांव हेरांचो मोग करतां कितल्या मापान हांव हेरां पासत दोन बरीं उतरां उलयतां कितल्या मापान हांव हेरांच्या कुमकेक वेतां म्हणले सवाल आमकांच आज विचारूंक जाय आयची देवस्तुती आमकां पेल्ल्या थंय देवाक देखूंक आपोणें दिता आनी होच संदेश आमी कोलकाताच्या मदर तेरेजाच्या जिणयेंत लागू करयेत तिचे जिणी जावन आसली हेरां पासत तिची जिणी जावन आसली हेरांच्या उदरगते पासत आनी तिणें अखेर पर्यंत हेरां पासत ती जियेली अशें आसतना तिच्या जिणयेंत जाल्लें एक घडीत म्हज्या उगडासाक येता आनी तें घडीत अशें आसा एक दीस मदर तेरेजा तिच्या आश्रमांत
एका कोटकाराचे गाय क्लीन करन आसतना थंयसर एक मानेस्त येता आनी थंय तो पळोवन ताका पळोवंक जाल्लें ना. कित्याक की म्हळ्यार थंयसर कठीण वास घाण थंयसर आसली आनी थंय तावन तो वेता. उपरांत तो मदर तेरेजा सरशी येवन तो तिचे लागीं सांगता, मदर तुमी म्हाका 1,00,000 दिल्यारी हांव हें काम करचो ना. आनी उपरांत मदर तेरेजान दिल्ली जाप अशें आसा मोगाचे न्हू, हांवें तुवें 1,00,000 न्हय 2,00,000 न्हय हें घर फूल पयशे दिल्यारी हांव हें काम करची ना. आज हांव हें काम करनासा. कित्याक की म्हळ्यार त्या मनशांतय हांवें देवाक देखला, त्या मनशांतय हांवें देवाचें रुपणें देखलां म्हूण मदर तेरेजा ती थंयसर त्या मानेस्त मनशाक ती सांगता. वय मोगाचेनो मदर तेरेजा आमच्या जिणयेक एक प्रेरण जावन आसा. हेरांच्या जिणयेंत फावोंक, हेरांच्या कश्टां दुखांत आमी गरजेंत तांकां आदार दिवंक मदर तेरेजा आमकां एक आदार जावन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी आयकलें, थंयसर देव एझेकियल प्रवाद्याक सुक्या हाडाक प्रवाद करूंक जीव दिवंक आपोणें दिता. मोगाचे न्हू इज्रायल परजा जावन आसली त्या सुक्या हाडाचे. कित्याक म्हळ्यार इज्रायल परजा बॅबिलोनाच्या बंदडेंत आसली, तिची जिणी जावन आसली सुक्या हाडाची. कित्याक म्हळ्यार थंयसर मागणें नातलें, थंयसर देवास्पण नातलें, थंयसर तेंपलां नातलीं. अशें आसतना देव ताच्या उतरा द्वारे एझेकियल प्रवादी द्वारे तांकां नवें जिवीत दिता. मोगाचे न्हू आमचे थंय हाडां आसूं पुरो, आमचे थंय मांस आसूं पुरो, त्या मांसांत जीव आसा जय. आनी तो जीव आज आमचो देव आमकां दिवंक आपोणें दिता. जेन्ना हांव हेरांच्या कुमकेक पावतां, तांच्या जत्नेक पावतां, तेन्ना हांव तांच्या जिणयेंत जीव दिवंक, तांकां एक नवें जिवीत दिवंक हांव मुखार सरतां. आनी आयच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयलें, थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात 2 उपादेस. पयलो जावन आसा देवाचो मोग करचो सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान. आनी कसो तुजो तूं मोग करताय, तुजो पेल्यासो तुवें मोग करी जय. वय मोगाचे न्हू आमच्या सलत्या जिणयेंत जेन्ना आमी देवासो आनी पेल्यासो मोग करतां, आमी क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगेत. नांतर आमी नांवां पुर्त एक क्रिस्तांव जावन आमी जियेता. अशें आसतना ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवन आसतना त्या सर्वेस्परा देवाचो आदार मागया आनी ताची कृपा आनी आशिर्वाद मागया. आमी आमच्या सलत्या जिणेंत हेरांत देवाक देखून एक बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक जाय आसली कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. नादान बोरो मोगाचा दावान पेटो हाडून आयल्याव काणिको घे बापा मोगान थ्यो मोगान तुवे आमकां दिले सगळे आमचे वांटून घेवच्या दुबळ्या मोदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान भरून मोगाच्या दावान पेटो हाडून आयल्याव काणिको म्हज्या भाव भयणीनू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बागपाक
मानता तसले जाओ मुण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखरी महिमे आमच्या नेक्या पवित्र विचारावा सर्वेश पोर मानून घेऊ भो पवित्र बापा आमचे समर्पण दयेन स्वीकार कर आणि भाग्यवंत पियुसाच्या जिण शिकवणेंत कान देऊन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आणि त्यास जेजूची कूड आणि रगत फावो त्या मानान आणि मोगान सेवंक आमकां कृपा दी ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमीती सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया वर्षे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा निसासनाच्या देवा सर काळ्या निसरतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वोरवे आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो ताचे सवे सगळी रचना नवी करू तुका बापाक मानवले आणि ताच्या देवपणांत आमकां सोमेस्तांक तुवें वाड दिलोय सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाकच खाली केलो आणि कुर्सार आपले रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळे रस्ने वयर तुवें ताका उबारलो आनी तसो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलो तर आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सरदारबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता दरबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां तुज्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरून ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही मुझी कूड तुमचे पसत समर्पुंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारावतलें हें म्हज्या उगडासा करात
भावार्था सो गुट पर गटुव्या जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान ये तोलो बापा जेजूचा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करताव आणि हो जिवितासो उंडो आणि ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आम्ही तुका दिनवासताव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा अख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पोवय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पर्जळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आवंकार मरये देवाचे माये सांगाती बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवे त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवणदाराच्या आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातखां बगोस आनी आमकां आतां पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले आनी सर आकांतांतले वाटय कित्याक राजवट की पदवी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पोवय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सस्नांच्या सस्नाक आमेन सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती
शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुमी खाऊं दिले हाँ थालेलो तेदना पिये दिले मुझा लाना बावांग तुमी किते केले ते माकास तुमी केले मुझा लाना बोईनिंग तुमी किते केले ते माकास तुमी केले सो तुमी मोकरा आनी मुझे सवे एक वोटान रवा संसारार मुझे काम तुमी मुकारून वरा मुझे खरे पाटलाव दार जाया हाँ भुकेलो माका तुमी काम दिले हाँ तानेलो तेदना पिये दिले मुझा लाना बावांग तुमी किते केले ते माकास तुमी केले मुझा लाना बोईनिंग तुमी किते केले ते माकास तुमी केले. प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमचो दिसपोटो ग्रास करूंक भाग्यवंत पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली ह्या पोवी सभेच्या जागृत आमी उर्बेवन गोवळ्यासो दिनवासी काळजान उगडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या पोशणा वरवीं आमचो बावार्थीर जावं आनी आमी तुजी आनी एकामेकाचो मोग एक वटून रावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वोडुकार. दैवीक कृतीच्या सर्व भक्तिंकांक कापुचीन फ्राद भावंतावन प्रणाम. नोवा पत्रेब फ्राद संदीप डिसोजा हाका आमी उल्लास पटयतां शुभाशय पटयतां. तशेंच तुज्या मुखल्या याजकी जिवितांत तुज्या वावरांत तुज्या सेवेंत मिसावांत आमी सगळां बरें मागतां बरी भलायकी तशेंच यशस्वी मागतां. पाद्री पियो देवान व्यक्त केल्लें आनी एक व्हड आजाप. आजापांचो सांत कापुचीन याजक पाद्री पियोची वार्शीक परब सप्टेंबराच्या 23 तारखेर बुधवारा आमी संभ्रमतां. फेस्ताचे मीस संजेर आसतले. तशेंच फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसाचे नवेन आनी मीस आसा. नवेन मीस सकड संजेर आसतले. वेळ तुमकां आमी बेगीनच कळयतले. हांव देव बरें करूं. चडवणदार
तुझे रूप में देवान दाडला दे वरते देने जिजू तू सोडवण दार काकुळ तिचे रूप में तुझे ताण वाळता मोग बोक्साणे मल्या गरीब देवा माट्या निक्षे जल्या राया पुरसार मेल्या आमाराचा मुंड्यान गोपी जीवन दन्या दैविका कुळती कामी वंदन कर्या आमी अर्गा दिव्या दैवी का कोर्दीक स्तुती कर्या जेजू तू सोडवणदार काकुळतीचे रूपने देवान दाडला ते वरते देणे जेजू तू सोडवणदार काकुळतीचे रूपने तुझे ताण वाळता सोवे हम पर मोरी आशीर्वाद दिवाम का भगवान कुर्से जी पुरवे निवारम काम छे देवा हम चा दुश्मनतले बापा जी पुत्र जी पुवी तत्मचे नामी आमीन।